इजायास 8वो आविसूर. इजायासाक भुरगो जल्मता. सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, एक व्हडली फोळी घे आनी तिचेर सादेल लेखणेन अशें बरय. मातेर शालाल हाश बाज. मागीर उरियास यादनीक आनी जेबेरेकियाचो पूत जकारिया ह्या विस्वासी साक्षीदारांक सोदून म्हजेशी घेवन ये. मागीर हांव प्रवादिनीशी गेलो. ती गोरबेस जाली आनी एका पुताक तिणें जल्म दिलो. सर्वेस्परान म्हाका म्हळें, माहेर शालाल हाश बाज अशें ताका नांव दवर, कारण ह्या भुरग्याक पांय ओ माती म्हणूंक येवचे आदीं दामास्काची ग्रेस्काय आनी सामारियेचो लुटीचो माल आसिरियेच्या राजा फुडें उबारून व्हरतले. शिलोना आनी युफ्रातीस. म्हजे लागीं नव्यान उलोवन सर्वेस्परान म्हळें, हो लोक सिलोआची शांततायेन व्हांवतीं उदकां लेखिना देखून आनी राजोना मुखार आनी रेमालियाच्या पुता मुखार कडकडटा देखून परमेश्वर नदींची बलिश्ट आनी उफाळ उदकां म्हणगे आसिरियेच्या राजाक आनी ताच्या सगळ्या तेजवंत दोलबारांक आनी ताचें सगळें वैभव तुमची आड उप्रासायतलो. आनी ती आपल्या पोटांतली उठून भरोन ओततली आनी आपल्यो दोडो मोडून उडयतली. ती जुदा प्रांतांत आवर हाडून सगळें बुडयतली आनी उपोट बरोवन चोडटली. गोळ्याक पुर्यान पावतली. तिचे पाकटे इमानुएला तुज्या देसाचेर शेकान शेक विस्तारतले. ऐकात, पोरजानो तुमचो जातलो सुरो. कान दियात पयशिल्ल्या राष्ट्रांनो, तुमी जाय तितली झुजाची तयारी करात, तरी तुमचो सुरो जातलो तो जातलोच. जाय तितल्यो मसलोती करात, सगळ्यो फिस्कटोन वेतल्यो. धमकावण्यो तुमच्यो परगट करात, त्यो घडोवन येवच्योच नात, कारण देव आमच्या सांगाता आसा. इजायासाचें कार्य. आपल्या हातान घोट धरून हो लोक धरता ती वाट सोडूंक सर्वेस्परान म्हाका शिडकायलो. ताणें म्हळें, हो लोक बोंड म्हणटा ताका तूं बोंड म्हणू नाका. तो भियेता ताका तूं भिवू नाका. ताचें कसलेंच भें धरू नाका. एकलो सरशक्तिवंत सर्वेस्पोर पवित्र म्हूण मानून घे. ताचें एकल्याचेंच भें धरचें, फकत ताचे मुखार कापून रावचें. तोच पवित्र स्थान जातलो आनी मनशां आडलून पडटात तसलो फातूर. इस्रायलाची दोनूय घरांनी सोकला उडयता तसलें खडप जेरुजाल्यांत रावतल्यांक एक फास आनी मानोस. ताका आदळून जायतीं जाणां खाला पडटलीं, आपटोन मोडोन वेतलीं, फासाक सांपडटलीं आनी कैदी जातलीं. ही गोवायकी बांदून उरोवन दी. म्हज्या शिसांच्या काळजांत हो उपदेश शिक्को मारून आसूं दी. जाकोबाच्या गोराण्यांतावन सर्वेस्पोर आपलें तोंड वळून लिपयता आनी ताची वाट हांव पळयत आसां. ताचेर हांव विस्वास ठेवतां. पळयात, आमी हांगा आसां, हांव आनी म्हजीं भुरगीं सर्वेस्परान म्हाका दिल्यांत तीं. सियोन दोंगरार ठिकाण करून
रावतल्या सरशक्तिवंत सर्वेस्परान इस्रायलाच्या घराण्यांक दिल्ली खुणां आनी ओचोरियां आमी ती तुमकां म्हणटली. भुतांक आनी मोत्रां सुरसुरतल्या घाडयांक विचारूंक वचात. खंयचोय लोक आपल्या देवांक विचारूंक वेतलोच आनी जिव्यां खातीर मेल्ल्यांक विचारूंक वेतलो. उपदेश आनी गोवायकी आपणाक मेळचे खातीर दुबावा विरेत ती अशें म्हणटली, पूण तांकां फांतें उदेवचेंच ना. काळुकांत हेडप. धोलडिरो आनी बुकेल्लो जावन तो देसांत झळी मळी फिरतलो. उपाशी आसून एकदम रागान जळतलो. आपल्या राजाची आनी आपल्या देवाची निंदा करतलो आनी वयर दोळे उबारून मागीर जमनीर नदर मारून ताका सांपडटली. फकत धोलदिरपण आनी काळोख, तळमळ्यांचो अंधार ताका दिसतली फकत रात. जंय तळमळे आसात थंय सगोट काळो कीट अंधार न्हय. आदल्या काळार ताणें झेबुलनाचो प्रांत आनी नेफ्तालीचो प्रांत खाला घाले, पूण येवचे आसात त्या दिसांनी जॉर्दना पलतडी दर्याचे वाटेर आसतली राष्ट्रांची गालिलिया तो मोहिमेवंत करतलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.